तशें खुबश्या राज्यांनी धाकले धाकले 2 एअरपोर्ट बी आसता. आतां मोपाचो एअरपोर्ट, मोपाची विमानतळ केदें आसचें, खूब व्हडलें आसचें काय ल्हान आसचें ते मागीर ते भारत सरकार, राज्य सरकार आनी ती विमान कंपनी जी आसा ती बांदतली ते ठरयतले. दाबोळी उरतले आनी मोपाय बी जातले. जातले म्हणजे जे प्रायवेट कंपनीक जर जाय ताका तितले हातूंतल्यान फायदो जातलो म्हणून जातले, नाल्यार जावचें ना. आतां प्रश्न आसा तो दाबोले आनी मोपा हाजे परस चड म्हत्वाचो प्रश्न ह्या सरकाराचे 2 मंत्री मोपा नाका म्हणून मडगांवचे मिटिंगेंत दिश्टी पडले, माचयेचेर बशिल्ले. आतां सरकाराचे 2 मंत्री सरकाराच्या धोरणां आड उलोवप हे आमच्या लोकशाहीत खंय बसता? लोकशाहीत म्हणटा ती कॅबिनेट रिस्पॉन्सिबिलिटी. मंत्रिमंडळ जे आसा ताची कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. एकवटान तांची जबाबदारी आसता. कोणी एकलो मंत्री उलयलो जाल्यार ते सबंद सरकाराचें धोरण अशें जाता. खंयच्या एका मंत्र्यान कितें केलें जाल्यार ते सबंद सरकारान केलें अशें जाता. हाणें केलें ताणें केलें अशें न्ही. मुख्यमंत्र्यान फाल्यां कितें जर उलयलो ते सरकार उलयलो अशें म्हणटात. म्हणटकर कॅबिनेट रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा और लोकशायेंत आमी जी लोकशाय चलयतात तातूंत कॅबिनेट रिस्पॉन्सिबिलिटी, कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणजे एकवटान जबाबदारी आसा. तातूंत सरकारी धोरण आनी मंत्र्याचें धोरण वेगळें नासता, एकच आसता. आनी सरकारी धोरण मोपाय जाय आनी दाबोळेय जाय अशें म्हणून कितले फावटी खुबश्या मंत्र्यांनी आनी मुख्यमंत्र्यांनी सांगलां. अशें आसतना आमकां मोपा नाका म्हणून थंय मिटींग चलता आसतना अलिना आनी आवेर्तान कशी, अलिना साल्दाना आनी आवेर्तान फुरतात कशी? तांकां खबर ना सरकारची पॉलिसी कितें आसा ती? काय रनिंग विथ द हावंड्स, हंटींग विथ द हावंड्स आनी रनिंग विथ द हेर म्हणटा. म्हणजे जे व्हड कुत्रे आसता जे सोंश्याची शिकार करता, तूं सोंश्या बरोबरी धांवपा सोदता आनी कुत्र्यां बरोबरी धांवपा सोदता, कशें जातलें? शक्य ना. एक तर तांचे बरोबर नाल्यार एक तर हांचे बरोबर. म्हणून आवेर्तान फुर्तादाक आनी अलिना साल्दानाक म्हजी सुचोवणी आसा की तुमकां जर मोपा नाका आनी सरकाराक जर मोपा जाय जाल्यार तुमी त्या सरकारांतल्यान राजिनामा दिवचो आनी मागीर तुमकां जाय तें करचें. आनी तुमी जर सरकारांत आसात जायत असले मिटिंगांत तुमी वचचे न्ही. असले मिटिंगांत वचचे न्ही कारण तुमकां खबर आसा की त्या मिटिंगाचें उद्दिश्टूच अशें की सरकारी धोरणाक विरोध करप. हातून मोपा जावचें, दाबोळी जावची न्ही, दाबोळी जावची, मोपा जावची न्ही हाचो विशय ना. विशय इतलोच की सरकारी धोरण कसलेंय आसूं ताका तुमी बांदील आसात. त्या धोरणा भितर रावन तुमी धोरणाच्या फासकेंत रावन तुमी काम करूंक जाय आनी तें काम जर तुमकां करपाचें नासत तुमी रेजिग्नेशन दिवपा जाय, तुमी राजिनामो दिवपा जाय. हें आमच्या पर्रीकारान मुख्यमंत्र्यान सिरियसली घेवंक जाय, गंभीरपणान घेवंक जाय. कारण आमकां दिसता की BJP एक शिस्तबद्ध पार्टी आनी हें BJPचें सरकार हें शिस्तबद्ध सरकार. तातूंत खुबशी बेशिस्ती वाडल्या अशें दिसता. खुबशे MLA आपल्याक जाय तें कितें कितें उलयतात, सरकारी धोरणां आड उलयतात. MLA म्हणजे BJP MLA. आनी आतां मंत्री तशें करपाक लागले म्हणटा ही बेशिस्ती वाडपाक दिवपाक जायना. ही बेशिस्ती थांबोवपाक जाय नाल्यार सरकाराचें नांव पेड्ड्यार जातलें. कितेंय पळय जी पुण्यायेन सरकारान जोडल्या आज मेरेन ती पेड्ड्यार जातली. हांगा जालो आमचो दुसरो विशय. आमचो तिसरो विशय आसा पयलीं बाबू आनी आतां बाबा. पयलीं बाबू आतां बाबा. पळयात हो व्हिडिओ. फाटलो मंत्री चोरयो करून आताच्याक शिटकायता. फाटलो मंत्री चोरयो करून आताच्याक शिटकायता. तूंय चोर हांवूय चोर आतां तूं रडी खेळटा. तूंय चोर हांवूय चोर आतां तूं रडी खेळटा. agriculture पळय लँड्स हें आसा रिक्रुटमेंट स्पॅन. आय हॅव सायन द फायल. परत सांगता आय हॅव सायन द फायल बिफोर द असेंब्ली वॉज क्लोज्ड. दॅट मिन्स बिफोर 2nd May that the matter may be referred to Lokayukta because we prima facie found a scam in that. So म्हजो विशय जालो न्ही, हांवें एक्शन घेतलो म्हणून सांगलें. आयज लोक आयुक्तान केस सरकारान घातलेलो आसा. वेलकम. हे विंडिक्टीव पॉलिटिक्स जे चल्ला हें गोंयाच्या हितान ना आनी आख्ख्या राज्याक खबर आसा की 70चो लोक लागलो
काय कोण लागलो हो मेरिटार लागलेलो आसा. हांवें काय कोणाक डायरेक्टली सायन मारून फायल मारून केन्ना कोणाक रिक्रूट करूंक ना. आनी म्हाका तरी दिसता की मुख्यमंत्री उल्लेख करता की चौताला भितर गेलो म्हणून विश्वजीत कित्याक न्हू हे मुख्यमंत्रीन डिसायड करपाची गरज ना. प्रिलिमिनरी रिपोर्ट पुलिसान कितें दिला तें घालून दी लोकायुक्त फुडें. आमी बी मागता कॉपी कितें आहा ती. हांवें केन्ना कोणाक फेवरेटिजम करूंक ना, केन्ना कोणाची च्या घेवंक ना, केन्ना कोणा कडल्यान पयशे घेतले ना. आनी लोकायुक्ताक घातले म्हणून कोण करप्ट जायना. हांव बी झगडटलो आनी हे ते कितें आसा तें एक्सपोज करतलो. आयज मुख्यमंत्रीन आपल्या कॉन्शियन्साक हात लावन विचारूंक जाय, बाबा तुमी केन्ना नोट धाडूंक ना न्हू म्हाका रेकमेंडेशन की बाबा ह्या भुरग्याक घ्या काय कुडण्याच्या भुरग्याक घ्या काय आनी कोणाक घ्या, तुमच्या ऑफिसांतल्यान भुरग्यांक घ्या. हो कॉन्शियन्साक आपले हात धरून मुख्यमंत्रीन विचार करूंक जाय. जेन्ना मुख्यमंत्री एग्रीकल्चर मिनिस्टरचे ताबा घेतलो तेज्या उपरांत बी एक 8 भुरगे सिलेक्ट जाल्ले आसा म्हणून तेन्ना खंय गेले तुमचे विचार. आयज हांवें भायर सरप ना काय हांवें साखळी प्रचार करपाचो ना काय फुडें लोकसभेक प्रचार करपाचो ना काय होच एक प्लॅन आसा की म्हाजेर वेगवेगळे केसीस घालून म्हाका बिजी दवरपाचो हो प्रयत्न सरकार करता. आनी आमचे बरे डायरेक्टर तेंडुलकर आशिल्ले, डिपार्टमेंटल सिलेक्शन कमिटी आशिल्ली आनी खंयच म्हाजो हस्तक्षेप जावंक ना. जे खंय हांवें आउट ऑफ द रूल काय आउट ऑफ द रूल बूक काय प्रोसेस तोडून रिक्रुटमेंट जे केले गेला हे डिपार्टमेंट सिलेक्शन कमिटीन केल्या. म्हाजो कसलोच ह्या सिलेक्शन प्रोसेस कडेन संबंध ना. विश्वजीत राणे शेतकी मंत्री आसतना 100 तरणाट्यांक खंय ताणें शेतकी खात्यांत बेकायदेशीर रित्या नोकरी दिल्यो. हें कोणी सोदून काडलें आमच्या विजिलन्स डिपार्टमेंटान. आनी आतां खंय मुख्यमंत्र्यान फायल सायन केल्या, फायनीचेर सही केल्या की हें सगळें प्रकरण जें आसा तें लोकायुक्ताक धाडया. म्हणटकर हें प्रकरण सगळें आतां लोकायुक्ता कडेन वतलें. आमी कितें म्हणटा, फक्त 100 नोकऱ्यांचो प्रश्न न्हय. फाटले सरकाराच्या काळांत अश्यो हजारांनी नोकऱ्यो गेल्ल्यो जावपाक शकता, बेकायदेशीर रित्या भितर आयिल्ल्यो जावपाक शकतात. कारण कोणें उघडेपणान टीव्हीचेर एकदां सांगिल्लें की 70च्या 1500 भुरग्यांक शेतकी खात्यांत आनी आरोग्य खात्यांत नोकऱ्यो मेळ्ळ्यात म्हणून. आनी ह्यो सगळ्यो 70च्या बाबाच्या कृपेन मेळ्ळ्या म्हणून अशें म्हणून आयिल्लें. आनी तेन्नाचे जायात जागे प्रोग्रामांत हांवें मारिल्लें कितें चल्लां काय म्हणून बाकीच्या गोंयांत पात्र आशिल्ले तरणाटे ना काय म्हणून बाकीच्या तालुक्यांनी फक्त 70क आसात काय म्हणून. 70क पात्र आसात तांकां नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो बरें जालें, पूण बेकायदेशीर रित्या बाकीच्यांक कुशीन दवरप आनी फक्त तांकां दिवप हें बरोबर न्ही असो पॉयंट काडिल्लो. हें म्हाका दिसता 2008त. म्हणटकर ताजेरी चवकशी जावी, बाबा फक्त हे 100च काय हाजे परस चड आसात. आनीक एक गजाल चवकशी करून लोकायुक्तान धाडपा सारकी म्हणजे मायनिंग डिपार्टमेंटान 200-250 सुपरवायझर ते लेवलीचे सरकारी नोकर घेतिल्ले, तातूंत सगळे बेकायदेशीर प्रोसिजर आसा, चालीरिती आसा म्हणून सरकारान ते कॅन्सल केल्ले. ती फायल लोकायुक्ता कडेन धाडची. कोण जबाबदार आसा हें पळोवपाक. कारण सरकारान अजून कोण जबाबदार आसा हें थारावना, फक्त ते बेकायदेशीर म्हणून ते कॅन्सल केलां. मागीर हेल्थ डिपार्टमेंट, आरोग्य खात्यान खुबशे कडेन नोकऱ्यो दिल्यात, बेकायदेशीर दिल्यात अश्यो वावड्यो आसा, अश्यो बातम्यो आशिल्ल्यो. ताजी चवकशी जावची. एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंट, पशुसंवर्धन, तातूंत पर्रीकारान एसेंब्लींत बसून म्हणिल्लें जंय बैलच ना थंय बूल एटेंडंट कित्याक काय म्हणून बूल एटेंडंट नेमल्यात म्हणून. म्हणटकर अशें सगळे डिपार्टमेंटांनी जाला. जे डिपार्टमेंटांनी एसेंब्लींत हाजेर जे डिपार्टमेंटांतल्या नोकर भरतीचेर एसेंब्लींत भासाभास जाल्या ते भासाभास काडून ताजेर थोडें संशोधन करून उरिल्लें संशोधन सगळें लोकायुक्ता कडेन दिवचें. म्हणटकर सगळें सारकें जातलें. दूद का दूद, पानी का पानी म्हणटा तशें सारकें जातलें. आनीक भ्रश्टाचार कोणें केलो आनी ताका कसली ख्यास्त दिवपा जाय हें आमच्या लोकायुक्ताक मागीर रिकमेंड करपाक बऱ्या पडटलें. हो जालो फक्त नोकऱ्यांचो विशय. विश्वजीतान टीव्ही मुखार स्टेटमेंट दितना 2 म्हत्वाची वाक्यां उलयलीं. पयलें म्हत्वाचें वाक्य म्हणजे तो म्हणटा कितें सांग की पर्रीकार इज फॉलोईंग विंडिक्टीव एटिट्यूड वीच इज नॉट गूड फॉर गोवा. सुडाची भावना जी पर्रीकार दाखयता ती गोंयाक बरी न्ही, गोंयच्या फुडाराक बरी न्ही. सुडाची भावना म्हणजे कसली,
फाटल्या मंत्र्यान जर कोणें चोरी करून आतांचो मंत्री जर ताका पनिशमेंट दिवपाक सोदता, तातूंत संशोधन करून तातूंत चवकशी करून ताका ख्यास्त करपाक सोदता भ्रश्टाचार केल्ले बद्दल, हातूंत सूड खंय आयलो? हातूंत सूड येवना. उरफाटें अशें जर आतांच्या मंत्र्यान करत जाल्यार तें गोंयच्या फुडाराक बरें. आनी अशें जर करना जायत, तुम भी चूप हम भी चूप, तेरी भी चूप मेरी भी चूप, आनीक फिक्सिंग करून आय स्क्रॅच युअर बॅक यू स्क्रॅच माय बॅक अशें म्हणून सगळे राजकारणी लोक एक कडेन जर जावन जर सुडाची भावना नासतना सगळो वेवस्थितशीर खेळ खेळपाक लागले आनी लोकांक नागोवपाक लागले जाल्यार गोंयच्या फुडाराक बरें, गोंयच्या फुडाराक वायट. म्हणून हातूंत सुडाची भावना कांय ना. जें कितें चल्लां तें एकदम बरोबर चल्लां. आनीक संशोधन जावचें. दुसरी एक गजाल विश्वजीत उलयलो ती म्हणजे आमच्या सगळ्या सरकारी नोकरांनी सामकें कान लक्ष दिवन आयकुपा जाय. आनी ती म्हणजे तो म्हणटा की सांग हांवें खंयच सायन करूं ना, आय हॅव नॉट सायन ऑन एनी फायल म्हणटा. सगळे अपॉयंटमेंट अधिकाऱ्यांनी केल्या. हातूंत कितलें खरेपण आसा, कितली फटी आसा तें अधिकाऱ्यांक कळटलें. सही करूं ना म्हणून मिनिस्टराचो हात ना अशें न्ही. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मेजॉरिटी मिनिस्टर्स जे हे करतात, असल्यो भानगडी ज्यो जर करतात जाल्यार तो खंयच सही करनासतना तांच्यांनी करूं येता आनी तशेंच ते करतात. म्हणटकर अधिकाऱ्यांनी आनी सरकारी नोकरांनी हाजे पासून धडो घेवचो की मिनिस्टर फाल्यां वतलो म्हणटा आपली सही खंयच सही ना, आपणें कोणाक आगे अपॉयंटमेंट कर म्हूण सांगून नाशिल्लो, अधिकाऱ्यांनी केलें म्हणून, अधिकाऱ्यांची सही आसा म्हणून, अधिकाऱ्यांक पकडा म्हणून. फाल्यां कितें इन्क्वायरी जातली ती अधिकाऱ्यांच्या माथ्यार येता, सरकारी नोकरांच्या माथ्यार येता. म्हणून सरकारी नोकरांक एक सदांचो एडवायस, एक गायडलायन म्हणटा ती तांणी तकलेन दवरपा जाय सदांच की बाबा खंयच्याय मिनिस्टरान बेकायदेशीर ऑर्डर जर दीत जाल्यार मिनिस्टराक सांगपा जाय तुमी बरोवन दियात ही ऑर्डर, कारण आपल्याक दिसनाय बरोबर आसा म्हणून तुमी बरोवन दियात, आपूण करता म्हणून. आनी मिनिस्टर जर बरोवन दिना जाल्यार तें तुमी करपाचें ना, करनाकात. तें तुमी करनाकात. कारण मिनिस्टर फाल्यां जर एन्क्वायरी रायत मिनिस्टर म्हणटलो आपणें सांगूंकच नाशिल्लें म्हणून, मागीर तुमी त्रासांत सांपडटले. म्हणून ही गजाल पळय ताणें सांगलें पळय न्ही, ती सगळ्या ब्युरोक्रेट्सांच्या, सगळ्या सरकारी नोकरांच्या, खास करून अधिकाऱ्यांच्या जांचे सही आसता फायलीचेर, तांणी तकलेन दवरपाक जाय. आनी तांणी नांवां घेतल्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांतले 2 ऑफिसरांची, तांणी बी हें तकलेंत दवरचें. आनीक जें काम पर्रीकारान सुरू केलां न्ही तें धिटायेन फुडें व्हरचें. आनीक तो आमकां पर्रीकार चड आवडटा म्हणून न्ही, पूण खंयचोय जर मुख्यमंत्री आशिल्लो आनी खंयच्याय मुख्यमंत्र्यान भ्रश्टाचार जाला तातूंत चवकशी करून तांकां ख्यास्त करपाचो यत्न केलो जाल्यार आमी ताका सपोर्ट करतले आशिल्ले, आमी ताका तेंको दितले आशिल्ले. आतां विश्वजितान आनी एक गजाल कितें म्हणल्या की पर्रीकारान शेतकी खात्यांत 8 लोकांक नेमणूक दिल्या म्हणून, तांणी नोकरी दिल्या म्हणून. आतां फक्त नोकरी दिवप म्हणजे बेकायदेशीर जायना न्ही. ताणें बेकायदेशीर रित्या नोकरी जर दिल्या जायत जाल्यार ते बेकायदेशीर थारता. हे 8 केसी पळय आसा न्ही, 8 फायली पळय आसात न्ही, त्यो लोकायुक्ताक धाडच्यो सरकारान. कारण सरकारान लोकायुक्ताक जर धाडल्यो जायत जाल्यार पर्रीकारांनी बी 8 अपॉयंटमेंट केल्या, तेय बी लोकायुक्ताक वचचें. थंयय कितें बेकायदेशीर जर जालां जायत तेंय बी कळटलें. देखून लोकायुक्त आतां आयला, लोकांनी चडश्यो ताजे कडेन कागाळी करूं ना अशें कळटा. निदान सरकारान तरी ह्यो सगळ्यो भ्रश्टाचाराच्यो गजाली लोकायुक्ताच्या हातान सोंपोवपाच्यो. म्हणटकर फुडाराक खंयच्याय सरकारी अधिकाऱ्याक वा मिनिस्टराक वा आनी कोणाकय भ्रश्टाचार करतना मातशी भिरांत दिसूंक जाय. हो जालो आमचो तिसरो विशय. आमचे विशय आज हांगाच सोंपतात. आज आमचो प्रोग्राम हांगाच सोंपता. तुमकां देव बरें करूं. पळयत रावात जायत जागे, पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.